कार्मेल किरण संसारात परगटता सदा दैवी प्रेरण जाऊं कमी संपूर्ण होलो दिला सुम्यान तर वावूर्या जाऊं कमचे कारण पुत्रांची ऊप तत्वांची धाम पावो कोंशा कोंशा खर गावान गाव पुत्रांची ऊप तत्वांची धाम पावो कोंशा कोंशा खर गावान गाव देवीक मिसां हाडू देसां हरसिले जाऊं ताचे पोवीत ना हरसिले जाऊं ताचे पोवीत ना कार्मेल किरण संसारात परगटता सदा दैवी प्रेरण जाऊं कमी संपूर्ण बोलू दिला सौम्या मगचनो हरिये का शुक्रारेचा कार्मेल किरण या नियाळाक तुमका सुमेस्तांक स्वागत। आमी हरिये का शुक्रारा कुटाम आणि मागणे या विशी नियाळ करना सांग। आज आमी मागणे म्हळ्यार कितें, मागण्याचो खरो अर्थ कसोलो या विशी नियाळूंक पळया। मागणे म्हळ्यार आमी विसरले सगळे देवान दिवचे ते मात्र मागणे गी। या मागणे म्हळ्यार सकाळी धावन सान म्हणसर मागचे, आमचे कुटुंबाचे कायदे पाळी नासताना आमी भायल्यान भायल्या मनशांक बरेपण करचे ते मागणे गी। या हेरांनी सांग थोड्यांनी सांगचे परी आमचें कामच आमचें मागणें गी। मागण्याचो खरो अर्थ कसोलो प्रेयर या मागणें वरारे म्हणल्या सूत्रात हांव येता। ह्या शब्दाचें जावं मूळ जावन आसा ओस, ओस म्हळ्यार तोंड, वरारे म्हळ्यार उलोवचें। अशें मागणें म्हळ्यार उलोवचें या संभाशण करचें, मागणें म्हळ्यार देवा लागीं मोगान उलोवचें या मोगान संभाशण करचें। म्हळ्यार देवान केल्ल्या उपकाराक अर्घान दिवचें, ताका स्तुती गायनां गावचीं आनी सगळ्या काळजांनी मोनान ताचें नांव गाजोवचें। मागणें आनी एका शब्दांत हांव येता प्रकारी म्हळ्यार विसारचें। मागणें म्हळ्यार कशें एक भुरगो बापाय थंय विश्वासान आवय थंय विश्वासान मोगान आपणा जाय जाल्लें मागता, तशें देवा थंय मोगान आनी विश्वासान आमकां जाय जाल्ली कृपा आनी आशिर्वादां मागचें जावन आसा मागणें। मागण्यांत आमचें मन आनी काळीज दोनी आसा जाय, द मायंड एन्ड द हार्ट दोनी आसा जाय, चिंताप आनी मोग आमचें मन आनी आमचें काळीज दोनी होंदून आसा जाय, दोनी सांगता वसूंक जाय। मागण्यांत आमी मोतीन चिंतचें या ध्यान करचें मात्र न्हय, बगार आमच्या काळजान आमी देवाचो मोग करचो आनी देवा लागीं उलोवचें। अशें मागण्यांत आमचें मोण आमचें गिन्यान आनी आमचें काळीज दोनी आसा जाय। आविलाची सांतेराज ता सांतेरेस मागण्याची वडील ना ती म्हणटा, प्रेयर डज नॉट कन्सिस्ट इन थिंकिंग मच बट इन लविंग मच। मागणें चिंतपांत होंदोण मात्र होंदोण ना, बगार देवाचो सगळ्या काळजान
सगळ्या मोहनान आणि सत्येन मोग करच्यान धुंदून आसा. कसो एकलो इश्ट आपल्या अनेक इश्टा लागी सगळे उलयता. कशे एक वखद आनी नवरो ती मोगान आसा जाल्यार कसलेच गुट लिपयनासतना एकामेका ती उलयतात. आपले सगळे कष्ट संकष्ट या कितले गुट आसोंदी कले आसोंदी ती एकामेका शेअर करतात. तशें जावन आसा मागणें. मागण्यांत आमी आमच्या काळजाचे अत्रेग आमची भोगणां आमचे कश्ट आमी सगळें देवा तें उसारता. अशें काळजां आनी काळजाचो संबंद ह्या संभाशण जावन आसा मागणें. म्हज्या काळजां आनी देवाच्या काळजां मोदें म्हज्या आनी देवा मोदें आसो तो मोग आसो तो संबंद आसचे तें संभाशण जावन आसा मागणें. मागण्याचें सूत्र डेफिनेशन कसलें जावन आसा. आविलाची सांत तेरेज म्हणटा प्रेयर इन माय व्यू इज नथिंग बट ए फ्रेंडली इंटरकोर्स एंड ए फ्रीक्वेंट सॉलिटरी कन्वर्स with the one whom we know loves us. म्हळ्यार म्हज्या अणभोगा प्रमाणे म्हज्या चिंतपा प्रमाणे ती म्हणटा मागणें म्हळ्यार आमचो मोग करच्या देवा लागीं आसचो इश्टगातेचो बांद आनी मोगाचें उलोवणें. पयल्या सुवातेर दोगां इश्टां मदें संभाशणा मरिफात जावंसो तो बांद जावन आसा मागणें. संभाशण जावन आसा मागणें. आनी मागण्यांत आविलाजी सांतेरे सांगता इट इज ए फ्रिक्वेंट सॉलिटरी कन्वर्स विथ द वन हूम वी नो लव्स अस. देव आमचो मोग करता म्हणलो विश्वास आमचे थंय आसो न्हू. आमी देवा लागीं आमचें काळीज आनी मोन उबारचें जावन आसा मागणें. हें जावन आसा इश्टगाते मदलो संबंद फ्रेंडली इंटरकोर्स इश्टगाते मदलो संबंद. कित्याक जुआच्या वांजेलांत 15 आवासवार 14 15 ओळ जेजू म्हणटा हांव तुमकां साखर म्हूण आपयना बगार हांव तुमकां इश्ट म्हणून उलो करतां. जेजून देवान आमकां इश्ट म्हणून लेखलां आनी आमी केद्दां जेजूक आमचो बाप आमचो इश्ट जावन आमी स्विकार करतां. ताचो मोग आमी साखता आनी देखता आनी त्या मोगा रिफात ताचो मोग आमी अणभोगसिता आनी ह्या अणभोगा मरिफात आमचें संभाशण आमचो संबंद आमी रुता करता तें जावन आसा मागणें. जेजूचें ल्हान फूल सांत तेरेज तिका मागणें म्हळ्यार एका ल्हाना भुरग्या परी आमचें काळीज आमचें मोन आनी आमचे अत्रेगात अत्रेग व्हडा मोगान आनी विश्वासान देवा थंय उसारचें. पयल्या सुवातेर तिका मागणें म्हळ्यार बाबा आनी भुरग्यां मदलो संबंद आवय आनी पुता मदलो संबंद. जेजूचें ल्हान फूल सांत तेरेज ताच्या ल्हानविकायेची वाट द स्पिरिच्युअल चायल्डहूड भोव सोबीत वाट ती जावन आसा. ती म्हणाली कशें एक बाळशें आपल्या आवय थंय विश्वास दवरनो आपल्या बापाय थंय विश्वास दवरनो आपणाक ताच्या हातान समर्पिता तेन्ना तांचो मोगाचो संबंद बांद घट जाता आनी वो बांद वो संबंद आनी ह्या संबंदांत त्या भुरग्यान
गोद्या उतरांनी जाल्यार बापायक बापाई कडेन विश्वासान उलोवचें तें जावन आसा मागणें. जिजूचें सानफुल सान तेरेज तिची वाट जावन आसा लानवीकायेची वाट द लिटल वे अत्मिकायेचें बाळपण तिका संतीन जावंक भोव वर्ती आशा आसली पूण तिणें पळयलें पवित्र सभेचे सबार सांत आनी सांतिन्यो महान मनशां ती ती तांचे सांतीपणाची वाट आयकून या वासून ती म्हणाली म्हाका ह्या सांता बरी जावंक साध्य ना. सान फ्रांसीस आसिसीची दुर्बळगाय ह्या सान फ्रांसीस सावेराचे ती मिशनरी वावर ह्या सांत आंतोनीची ती अजापाकरची सकत आविलाच्या सांत तेरेजाची ती उन्नत शिखारायची ते मागणें आध्यात्मीकपण म्हाका जायना. हांव एक ल्हान भुरगें पूण म्हाका सांतीन जावंक जाय देखून तिणें वाट सोदली. तक्षण तिका उडास आयलो. ती ल्हान आसतना 15 वर्सांची जावन आसतना 15 वर्सांच्या प्रायर भितरल्या माद्रीक शिरवून तिका मुस्तो आशा आसली देखून आपल्या पप्पा संगी मेळोवन ती फ्रांसाक वेता. फ्रांसा मुखांतर इटलीक ती वेता आनी पॅरिसा थंय गेल्ल्या वेळार थंय मुस्तुमाळयांचें एक बिल्डींग तिका झळकता. पुण्या चिंती आमी 25 माळयो त्या बिल्डींगाक आसात. ह्या उसल्या पुदये पावस जायस तर 2 वाटो आसुल्ल्यो. एक शिडयांची वाट स्टॅर केस आनी एक लिफ्टाची वाट. शिडयांच्या वाटेन तुवें सरल्यार थंय 25 माळयेक तूं भोंवताना बसू थकताय घाम मेळटा तुका तुका यू आर गॅस्पिंग फॉर ब्रेथ. पूण तुवें जर तर लिफ्टा भितर वचून बाटान दामलोय तें लिफ्ट 2 मिनटां भितर तुका वयर व्हरता. कांय पुरासान कांय येना देखून तिणें बायबल वाचलो आनी बायबलान तिका वाचूंक मेळ्ळी तीं उतरां. इजाया प्रवादीच्या ग्रंथांत कशें एक आवय आपल्या बालशाक हांडियार ती वावयता आपल्या उसक्या ताका केळयता तशें हांव तुका पळयतलो म्हणटा सर्वेस्पद देव इज्रायलीच्या लोकांक. आनी हें तिच्या मोती गोमता आनी ती म्हणटा म्हाका सर्गराजाक वन पावचें म्हाका अत्मीक तरान उंसायेक उबारचें हें लिप्त जावन आसा म्हज्या देवाचे हात. देखून हांव ल्हान जावन सुराव खुशी व्हरतां कशें एक ल्हान बाळशें तें सोलून थांकणांतल्या वेळार आपणागच आपल्या आवयक या बापायक समर्पिता आनी बापूय ताका आपल्या हांडियेर या खांद्यार घालून व्हरता तशें हांव म्हाकाच देवाक समर्पितली. देव ताच्या खुशे प्रमाणे म्हाका सोलोवन दी हांव म्हाकाच म्हज्या देवाक समर्पितां. हांव जावन आसा एक ल्हान बॉल जेजूच्या हातांत. खंय जर खंय जाय तर म्हाका तो उडोवन दी म्हाका करना भिरांना हें जावन पावलें तिचें मागणें. ह्या मागण्यांत मोगाच्या न्हू तिणें आपणाकच जेजूक समर्पिलें देवाक समर्पिलें. कितलेय खस्त तिचेर आयिल्ल्या वेळार जाल्यार तिणें जे देवा वयलो भावार्थ जेजू वयलो भावार्थ तिणें सांडूंक ना. एक घटन तिच्या जिवनांत घडलें. ती भितरल्या माद्रीच्या खोयांत आसतना तिचो बाप बाब पप्पा मोगा आसो. जिजूचें ल्हान फूल सांत तेरेजा ल्हान आसतना तिची आवय सरली. आवय सरल्या उपरांत पप्पाक मोगाचें दू म्हळ्यार तेरेस. हर एका दिसा ताचे हात धरन ताणें वॉकिंगा वेचें आसलें. माय लिटल क्वीन म्हजी धाकटी राणी म्हणून तो म्हणटालो आनी पप्पाचो भोव मोग तिका आसुल्लो.
आनी पप्पाक तिने सांडून भितरल्या कोयंता रिक्त आसतना बापायच्या पप्पाच्या दोळ्यांतल्या दुकां गळल्ली. जाल्यारी पप्पान भितरल्या माद्रेक तिका समर्पिल्लें. आनी औचित्य थोड्या वर्सां उपरांत भौशे ह्या टेन्शना म्हूण दिसता पप्पा मोतींत तिकी अस्कत जाता. रोडांनी मार्गांनी सोलसो तकली अस्कत जावन तिका खबर मेळटा. मुस्तू तिका दुखता कित्याक म्हळ्यार तिच्या पप्पाचो मोग तिका आसुल्लो. ती चापलाक वेता आनी जिजू लागीं सरपडोवन ती मागता, देवा म्हज्या पप्पाचो इतलो मोग केल्लो आनी आज तो मतींत ह्या तकलेंत अस्कत जाला, हें कित्याक घडलां तें हांव नेना. जाल्यारी हांव तूं म्हाकाच तुज्या हातांत समर्पितां, तुजी खुशी वर्ती, तुज्या खुशेक हांव सवाल करिना. बगार जें कितें म्हज्या पप्पा थंय घडलां तें हांव सगळ्यांच तुका समर्पितां. म्हणून तिणे आपल्या पप्पाक जेजूच्या हातांत समर्पिलें. कशें एक भुरगीं आपणाकच आपल्या आवयच्या बापायच्या हातांत समर्पिता, तशें तिणें एका भुरग्या भाशेन आपणाकच जेजू समर्पिलें. मोगानो मोगाचेनो हें जावन आसा मागणें. संतोशाच्या काळार देवा खोजाण हालेलुया सकणां म्हणूंक जाता. पेद्रून जाकोबाण आनी हेर आपोस्तलांनी जेजू ताबोर पुर्वता रुपांतर जाताना भोव संतोशान हालेलुया तांणी गायिल्लें. आनी पेद्रू म्हणालो सोफिया आमी हांगाच रावया, तीन तंबू मारया, एक तुका एक मोयजेक एक एलियाक, हांगाच रावया आमी, सकयलेचे नाका. सकयले कश्ट आसात, दूख आसा, सैतान आसा हांगा भोव स्वादीक. पूण जेजू कालवार पर्वतार थाबर पर्वतार रावूंक ना. बगार तो सकयल आयलो थंय तान तो कालवार पर्वत सोडलो, कश्टांची वाट तो सोडलो. आमच्या जिवनांत मागणें म्हळ्यार बेव बेल्ला. बरें ह्या कश्ट, संतोश आनी कश्ट आमी एकाच मापान स्विकार करी जाय. एकाच मापान आमी स्विकार करी जाय. देवाच्या कुशेक आमी खालती मोन घाली जाय. कशें जेजू आमकां जय दिता आसतना आमी संतोश पावता, देवाक अर्घां दिता, उल्लास दिता, तशें कश्ट येताना जाल्यारय आमी त्याच मापान देवाक आमचें मागणें आमी अर्पी जाय. कित्याक म्हळ्यार देव आमचो मोग करता. कशें एक आवय आनी बापूय आपल्या भुरग्याचो मोग करतात, तशें देव आमचो मोग करता. वजाया हुजिया प्रवादीच्या ग्रंथांत 11 1-4 आमी वाचता, भोव सोबीत उतरां दी. देव म्हणटा, इज्रायल भुरगो आसतना हांवें ताचो मोग केलो आनी हांवें म्हज्या पुताक इजिप्तांतलो भायर काडलो. हांवेंच एफ्राईमाक सोलोंक शिकयलें, हांवेंच तांकां म्हज्या हातांत घेतलीं. भुरग्याक उखोलून आपल्या पोल्याशी हाडटल्या भाशेन हांव तांकां जालो आनी हांवें बागोवन तांकां जेवण वाडलें. एक आवय या एक आपो बापूय एका भुरग्याचो मोग कशें करता, तांकां भुरग्याक सोलोंक शिकयता, उलोवंक शिकयता, त्या भुरग्याक आपल्या खांद्यार घालता, हांडयेर दवरता, उसक्यार खेळयता, बागोवन ताका जेवण दिता, दूद दिता. तशेंच देवान आमचो मोग केलो. हो जावन आसा देवाचो मोग. देखून आमच्या बापा मागण्यांत देव आमकां आमची भुरगीं म्हूण लेखता आनी जेजू आमकां शिकयता, तुमी मागताना अशें मागा जाय, आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं,
तुझे राज आमकां येव, तुझी खुशी सरगर जाता तशीच संवसारांत जाव, आमचो दिसपोट तो ग्रास आज आमकां दी. कितले सुबित्य मागणे देवाक आमचो बाप म्हणून आमी उलो करता, आमी ताची भुरगीं म्हूण लेखता, ताच्या कुशेक आमी कालतीमान घालता. तशें सर्गराज हांगाच आमच्या जिवनांत आराम जावं दी म्हणून आमी मागता. आनी त्या उपरांत देवा वट्टे बवर्तान आमी म्हणटा, आमचो दिसपोट तो ग्रास आमकां दी. कशें तूं आमकां बुक्षिताय तशें आमी आमच्या पेल्या बुक्षिता, आमकां थाळणेंतले विघ्नांतले हाणवरांतले तूं आमकां राख, आमकां सोलूंक तूं शिकय. एक आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक कशें सोलोवन व्हरता, खंयचो पेटो या कितेंय दुस्मान कोणी आयल्यार तक्षण भुरगें आवय ससीन या बापाय ससीन धवळ आयल्या तक्षण त्या भुरग्याक उखलून पुटलून धरता आनी त्या भुरग्याक रक्ता आनी सांबाळटा. तशें जावन आमचो देव, आमचो देवाचो मोग असलो जावन आसा. देखून मोगाचें न्हू मागणें म्हळ्यार देवाणी आमचे मदलो तो मोगाचो बांद, तो मोगाचो संबंद. आनी हें आमी अर्थ करूंक जाय, खंय मोग आसा थंय विश्वास आसा, खंय विश्वास आसा तेन्ना आमी मोगान आनी विश्वासान आमच्या देवाच्या खुशेक खालतीमान घालता. केन्ना आमी खुशयेन खालतीमान घालता तेन्ना संतोश आनी कश्ट दोनी आमी एकाच मापान आमी स्विकार करता. आनी ह्या वरवीं आमच्या आनी देवा मदलो संबंद तो मोगासो जाता, तो विश्वासोसो जाता, तो आनीकी गूढ तरान बाळटा. तर मोगाचे न्हू असले मागणे आमी आसा करया, असल्या मागण्यांत आमी जिवंक प्रयत्न करया. बापाच्या कुशेक सदांच आमी खालतीमान घालया. आमचेर आयसे आयिल्ले कश्ट आनी संतोश दोनी एकाच मापान आमी स्विकार करया. आनी तेन्ना आमच्या आनी देवा मदलो तो बांद आनी तो संबंद आनीकय घट जातलो, आमचें मोगणें फळादीक जातलें, आनी आमच्या आनी देवा मदलो तो संबंद एका भुरग्या आनी आपल्या आवय आनी बापाय भाशेन तो रुतो जातलो. वंदन तुका देसावांचे गाल वळय कुरपेजर वेंगे तुझ्या सदा सांबाळ दोबो देसावांचे गाल वळय कुरपेजर वेंगे तुझ्या सदा सांबाळ दोबो.